One video of the Tillari Canal is going viral on social media where some migrants are washing their clothes and enjoying in water. Social worker Rajesh Dabolkar raised his voice that Goa people should drink such unhygienic water. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आज सोशल मीडियाचेर तिळारी कॅनलाचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. त्या कॅनलान एक 15-20 जण जे मायग्रंट आसा कपडे धुता, न्हाता तितून. आता हागल्याय जाल्यार देव जाणा तितून, मुतल्याय जाल्यार देव जाणा. जे उदक आमकां तिळारीच्या कॅनलांच्यान आमकां गोंयकारांक पिवपाक येता, त्या कॅनलान आयज ते मायग्रंट न्हाता बिता. आता आमचो गोंयचो सरकार खंय आसा तो म्हाका खबर ना. बाब सुभाष शिरोडकर जो खात्याचो मंत्री आसा WRDचो, तो खंय गायब जाला तो म्हाका खबर ना. गेले 6 म्हयने उत्तर गोंयच्या लोकांनी जे उदका खातीर पळय त्रास काडल्या, ते परत आता आमकां घाणीचें उदक पिवपाचें काय कितें म्हणटा हांव. सरकारान काल पयर एक नवीन एजेंडा सुरू केला, सरकार तुमच्या दारी खंय. आनी तिळारीचे घाणीचें उदक प्रत्येकाच्या घरी. कसलो हो सरकार चलता म्हाका कांयच कळना. एक तुमकां लोकांक तुमी उदक दिवंक शकना रे. जे उदक प्रत्येकाची गरज आसा, तुमकां खबर आसा, तुमकांय उदक जाय. हांगा सर्वसामान्य उदका खातीर लोक कशे त्रास काडटा गोंयांत तुमकां खबर आसा. आनी इतके तुमच्या भरवशेचेर आमचें उदक पिवपाचें रे. जे तिळारी कॅनलान आयची व्हिडिओ जो पयल्या उपरांत दिसता, उदक ते तोंडान न्हू, न्हावपाचें सुद्दां न्हू म्हणून उदक. कितें तरी चलयला रे तुमी बाबा. तुमकां गोंयकारांक मारपाचें आसा तें तरी डिक्लेअर करप. गोंयकारांनो तुमकां सांगता, आतां लोकसभेचें इलेक्शन डिक्लेअर जातलें रोखडेंच. हे थोडे लेंबडे आहा पळय ते तुमच्या दारांनी भोंवतले. ते थोडे मरे घाणीचें उदक बी समज आहा तुमचे कडेन, तूं येयल्ले फाटल्या दिसान जाल्यार एकठांय करून दवर हेंच्या माथ्यार ओतपाक. हेंकां गोंयकाराचें कांय पडलेलें ना. ह्या सरकाराक फक्त आप बरो आनी लोक मरो. आयज जे तिळारीचे व्हिडिओ पयल्या उपरांत जे लोक थंय न्हाता कोण मायग्रंट, इतको सरकाराचो राग येता ना. पण उलोवन काय फायदो ना. कित्याक ही सरकार हो निर्लज्ज जाल्लो आसा. हेंकां ना जनाची ना मनाची लज्जा बिज्जा कांय ना. हेंचो फक्त एजेंडा एकूच आसा, आप बरो आनी लोक मरो. तुम्ही तर त्या कॅनलाच्यान आमकां जे उदक येता तें तुमचे कडेन सुरक्षीत दवरूंक शकना, तर तुमचो फायदो कितें रे. आतां दुसरो आयज एक इश्यू जाला. आनी एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आसा. कोण तरी आयटी करून पयशे मागता जॉबाच्या नांवान. 1 लाख दी, 50,000 दी. आपण सरा कडेन उलयला, सरान आपल्याला लिस्ट दिल्ली आसा, बेग्यान दी. हे कितें चल्लेलें आसा रे. म्हणजे एके सायडीक सरकारी नोकऱ्याच्या नांवान लोकांक लुबाडणूकय सुरू केल्ली आहा. तर परत एकदां सांगता गोंयकारांनो, हो सरकार सर्वसामान्याचो न्हू. हो ठरावीक लोकांचो सरकार आसा. तेन्ना सर्वसामान्य स्पेशली मिडल क्लास लोकांनी ह्या सरकारा पासून 4 पावलां पयस रावचे. येणाऱ्या काळात इलेक्शन येतले, सावध रावा आनी व्यवस्थित वोट करता आसतना 17 फावटी विचार करा.